दोन दिसा पयली कदंबाचे एके बशीचे टायर भायर आयले, ताचे उपरांत एक गाडी ब्रेक फेल जाल्ल्यान बंद पडिल्ली आनी आयज परत ह्या पोरण्या कदंबा बशीचो फाटलो पंखो मोडिल्ल्यान ओल्ड गोवा बायपासार ही बस बंद पडली। कदंबा येरादारी महामंडळाचे बशी रस्त्यार मदींच बंद पडपाचे प्रकार वाडल्यात, ताका लागून भौशीक येरादारीचेर निपुण आशिल्ल्या लोकांक त्रास जावपाक लागला। ही सेवा सुदारपा खातीर कदंबा महामंडळ आनी येरादारी विभागाच्या कर्मचाऱ्यांक सप्तकातल्यान एक फावट ह्या बशींनी प्रवास करपाक बंदकारक करचे अशी मागणी प्रवाशांनी केल्या।